Praise the Lord. Praise the Lord. जेन्ना दोग जाण मनीस एका न्हंयचे उदकाचे सायडीन चलोन वेता तेन्ना अकस्मात एक मनशाचो पांव स्लीप जाता आनी तो सायडीन उदकान पडटा. गोडेक उदक खोल आसूंक शकता थंयसर आनी खोलाय आसूंक शकता. गोडे एक ल्हान भुरगें जावंक शकता. जेन्ना चलोन येतना अकस्मात तो स्लीप जाता आनी ते उदकान पडटा. दुसरो आहा तो मनीस तो बुडटा, तो पडेता आनी तो बुडटा तेन्ना आपले हात वयर काडटा आनी तो ताका हात दिता. हालेलुया. सगळीं आमी पातकाच्या खोंडांत बुडटा आनी जेजू आमकां हात दिता आनी वयर काडटा. हाका आमी करपा म्हणटा. हालेलुया. आनी खोलायेन हें उतर करपा आमी आतां शिकूंक या. आनी करपा हें उतर आमकां समजतलें तेन्ना अदीक बेस बरें आमच्या आत्म्याक तें आदार आनी बळ दितलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सगल्यांक आमकां पेकोणी जाय. सगल्यांक आमकां डिलिव्हरन्स जाय. सगल्यांक आमकां सुटका जाय. तरेचे प्रश्न आमच्या घरांनी उपजल्यात. आमच्या जिवितान जायते तरेचे वायट जाल्लें आसा. जायते तरेचे सिकनेस आमकां आयिल्लें आसा. हातूंतल्यान आमकां मुक्ती जाय. पूण सगळ्यान चड सुटका जाय आमकां देवाच्या उतरांनी सुटका केल्ली जाय. हालेलुया. Hallelujah. आयज जायतीं भावां भयणां जायत्या रितीरांनी भाग घेतात. एकदम बरें. पूण आतां जायते जाणांचें मन इतलेंच जालां पेकोणी मेळटा ते रितीर बरें जाता आनी जंयसर देवाचें उतर खोलायेन शिकूंक मेळटा तितलें तें आमकां बरें दिसना. पूण हांव तुमकां एक सत सांगतां. जेन्ना सामारितान वचतरी बांयचेर उदक हाडूंक आयली तेन्ना जेजू बीन बांयचेर बसोन आसलो आनी जेन्ना जेजून तिचे लागीं उदक मागलें तेन्ना तिका दिना म्हूण सांगलें तिणें. पूण जेजून तिका सांगलें बाय हांव दितां तें उदक पियत जाल्यार तुका आनी कदींच तान लागची ना आनी कदींच हे बांयचेर येवंक पडचें ना. तेन्ना ती खुशाल जाली. जरी तर हे बांयचेर म्हाका येता आसतना बिंदूल आनीक रासू घेवन येवंक पडटलें. पूण आयच्यान जरी म्हाका हे बांयचेर येवंक पडचें ना जाल्यार आनी तूं दिताय तें उदक म्हाका आनीक तान लागची ना जाल्यार तिणें सांगलें हें उदक म्हाका सदां तूं दी पियोंक दी. हें उदक पियोंक हांव आशिल्ल्या म्हजो आत्मा तान येता हें उदक पियोंक. म्हजें काळीज बरो नोत्ता तुजें उदक तूं दिताय तें पियोंक हांव आशिल्ल्या. उदक जावन आसा देवाचें उतर. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर तो म्हाका चोरवाक व्हरता. म्हणल्यार देवाचें उतर पांचव्या चोरवा भाशेन जावन आसा. हें पांचव्या जशीं गोरवां हें तोंड खातात तशें आमी हें देवाचें उतर जण एकल्यान खावंक जाय. आनी उतर आमी आमच्या आत्म्यांत घेतल्या उपरांत आमचें जिवीत एका पांचव्या रुखा भाशेन जाता. हालेलुया. Hallelujah. हेंच मन घेयात. आनी जेजून तिका सांगलां तुका राजू घेवन बिंदूल घेवन उदक काडूंक पडचें ना. तसलें उदक हांव तुज्या वडद्यांतूच एक जोर फुटयता. जे जोरींतलें तूं जाय तितले फावटी हें उदक पिये. ही जोर तुका भायर गांवांत आसचें ना. ही जोर जमनींत आसचें ना. पूण ही जोर तुज्या काळजांत हांव फुटोवंक वयता. कोणाचेच काळजांत कसली जोर फुटोवंक जाय जाल्यार ताणें 1 मिनट बंद दोळे बंद करचे आनी आर्गां दिवन जेजूक आर्गां दिवन आर्गां दिवचे. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.
Jesus, open the heart and mind and soul. We may longing for your thirst, your living water, pour upon the Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for your Spirit. Your Holy Spirit is moving. Your Holy Spirit touching our heart and mind and soul. आतां कुरपा हें उतर आमी बरे भाशेन शिकूंक या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमी सदांच कित्याक न्हांवता, कित्याक कामाक गेले म्हणटकूच शेतांत वावराक गेले म्हणटकूच आमची कूड मेळ्ळी जाता आनी ती न्हांवना जाल्यार ते कुडीक वास मारता. देखूनच आमी सदां मेळ्ळी जाल्ली कूड उदकान धुवन नितळ करता, कित्याक कूड मेळ्ळी जाल्या. आमचे कपडे आमी धुयता, कित्याक ते मेळे जाल्ले कपड्यांक वास मारता, देखून ते धुवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तेच भाशेन मनीस मेळो जाल्लो, मनशाक पातकाचो वास मारतालो, घाण मारताली, त्या मनशाक देवान नितळ करूंक जाय आसलो. आनी नितळसाणीचें सर्फ आमकां दिलां, नितळसाणीचो तो सभाव आमकां ताणें लायला, ताका आमी कृपा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव संगीत मंडळाक वयर काडूंक सोदिना, पूण 2 मिनटां थंयसर हांव बसून आसलो. I was so much charged and feeling so nice when they were so much improved with their playing and their voices. आमचें गायन मंडळ इतलें सुदारप केलां, कित्याक कांय 2 आयतारां सोनवार फुडें आयिल्लो तेन्ना आतां तेंचे उदीक स्पिरिच्युअल डेप्थ कशें दिसती पडटा, तांचे सिंगिंगांत पावर दिसती पडलो म्हाका थंयसर. आनी दोळ्यांतल्यान तुमचे खातीर हांवें 2 दुकां वळयल्यांत, कित्याक म्हाका टच जालें, देखून हांव देवाक तुमचे पासत आर्गां दिता. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Bless महिमा तुका, अर्गां तुका, दिनभर तुका, आतां आनी सदांकाल तुजी महिमा. Not to flatter you, but really it means a lot when you sing. Hallelujah. Hallelujah. Are you internally not happy? Don't be happy outside, but inside that happiness and the joy of the Holy Spirit, because you all are not singing, but the Holy Spirit is singing through your voices, and the Holy Spirit is playing through your fingers. So completely, fully surrender, totally surrender your gift to the Holy Spirit, and the full congregation is going to witness the power of the Holy Spirit through your singing, through your playing. Hallelujah. Hallelujah. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 27 ते 28 वळींनी आमी आयकता. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो, दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान ओरोंबाक मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायेचो रचलो म्हूण बाबान आमकां वाचून दाखयलां. आनी सगळीं तुमी जाणात, देवान मनशाक मातयेचो धुलीचो घडलो, आनी ते मातयेचे धुलींत देवा भितर आसलोली तें जिवीत, देवा भितर आसलोले तें आख्खेंच देव जिवीत, तो श्वास ताणें त्या मातयेंत घालो, आनी असो मनीस एक जीव प्राणी जालो. हालेलुया. Hallelujah. ओरोंबाक मनीस एक माती आनी धूल आसलो, पूण देवान ताच्या नाकाच्या फुड्यांनी ओडो घालून श्वास घालो, आनी देवाचो श्वास धुलींत भितर सरलो, आनी ती धूल आसली ती एक मनशाचें रूप घेवन एक जीव देवा भाशेन प्राणी जालो. हालेलुया. Hallelujah. सगळें सरभोंवतणी दिसती पडटा ते देवान आपल्या उतरान रचून हाडलां. देवान म्हणलें उजवाड जा, देवान म्हणलें नखेत्रांनी मळब जल्माक यो,
आनी तशें घडलें. दीस जावं रात जावं आनी देव उतर उलयलें आनी तशें तें घडलें. पूण जेन्ना मनशाक रोसतालो तेदना ताणें मनीस जावं अशें म्हणोंक ना. मनशाक ताणें आपल्या उतरान रोसलो ना, पूण मनशाक ताणें आपल्या आतांनी रोसलो. हांव हें कुरपां एक्सप्लेन करचे आदीं हें व्हडपण सांगता मनशाचें. तुका आनी म्हाका कोण पोरी ताणें रोसला तो. दर एक हांगासर मनीस बसोन आसा त्या मनशाक देवान जेन्ना तुमी शेतांत काम करता तेन्ना खोरें घेवन खोंटात तेन्ना तुमच्या हातांक माती लागता ओ माती लागना. जेन्ना देव ही माती घेवन तो मनशाक घोट्टालो तेन्ना ताका अशें कितें लागलें काय? जरूर तशें ताका बोगलें आसतलें. कित्याक ताणें उतर उलोवन मनशाक केलो ना, घडलो ना, पूण ताणें आपल्या हातांनी ताका घडलो. ताचें नाक कशें जावचें, दोळे कान आख्खी ताची सरपाय कशी आसची हें देवाच्या मनांतूच दवरून देवान तुका घडला. तूं आतां बसून आहा तो सरपायेन हांगासर तुज्या कानाची, दोळ्यांची, तोंडाची आख्खीची सगळी सरपाय जी करूंक जाय ती, जी फेती तुका दिवंक जाय ती, बायली आनी भितरले तुका आकार दिवंक जाय तो, ते सर पदवेदार देवान ओरंबाक आपल्या सारक्याचो आनी सरपायेची फेती तुका दिल्या म्हूण देवाक वाखाणणी कर मातशें. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you and महिमा तुका आर्गान दिन बस. तुम्ही एर मनशां भाशेन चिंती नाकात. जी भावां भयणां जेजूक वळखनात तांचे भाशेन तुमी तुमकां दवरी नाकात. तांचे लागीं जे जेजूक वळखनात तांचे लागीं जायते दुडू भांगार आसा. ते गिरेस्कायेन बोल्ल्यात आनी तुमचे लक्ष ते भाशेन वचोंक जायना. देवान ताका बरी गिरेस्काय दिल्या. ताच्याहून व्हड गिरेस्काय तुका दिल्या तें देवाचें उतर आतां सांगतलें. जे देवाक वळखनात, जेजूक मानिनात, तो देव म्हूण सत मानून घेनात. तांचे लागीं संवसारी जायती गिरेस्काय आसतली. तांची संवसारी गिरेस्काय पळोवन तूं बेजार जायनाका. पूण तुजें आत्मीक गिरेस्काय आनी तांची संवसारी गिरेस्काय सर करूंक जायना. तूं भायल्यान गोरी काळो दिसत, तुजें घर गोरी बारीक आसत, पूण देवान जें घर तुका सर्गीच्या राशन बांदून दवरलां तें घर तांच्या घराक सर करूंक जायना. तितलें व्हडलें घर तुका दवरलें आसा ताणें. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. उत्पत्तीचें पुस्तक 2:15-18 वळ वाचूया. Genesis chapter 2 verses 15 to 18. जमीन रोवूंक आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुंठाचे बागेंत घालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक आज्ञा घाली म्हणून बागेंत आसलेल्या सगळ्या रुखांची फळां तुज्यान खावूं येतात, पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावूं न्हय, कित्याक ते खाशी त्या दिसा तूं मरतले. हालेलुया. Hallelujah. देवान मनशाक रोसलो, इतलो सुरोपायेन रोसलो, आपल्या सारक्याचो रोसलो, पवित्र रोसलो, अधिकाराचो रोसलो. आख्ख्या संवसारान जितलें मनजात आनी व्हडलें व्हडलें कितें रोसलें ताच्या ओन मनशाक उंच टॉप दवरलो आनी सगळ्या वयर ताका अधिकार दिलो. वारें आनी सगळे तारे गिरे जोगलां पावस मनशाचें आयकतालो, कित्याक मनशा भितर देवान एक अधिकार घातलेलो. सगळे संवसारांत आसा ते मनशांक चलोवंक ताका अधिकार दिल्लो आनी सगळे संवसारांत आशिल्लें तितलें मनशाचें आयकतालें. जो पयलो मनीस आदाम घडलेलो मातयेचो, देवाच्या स्वासाचो, देवाच्या जिविताचो. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना ते मातयेन देवान प्राण फुंकलो, आपल्या प्राण कोणा भितर आसलो? देवा भितर आसलो.
श्वास कोणा भितर आसलो? देवा भितर आसलो. जेन्ना हो श्वास हो प्राण हे देव जिवीत ते मातयेंत फुकले तेन्ना ती माती आसली ताका शिरो आनी रगत आयली. कित्याक शिरो रगत आख्खेचे मास कोणा भितर आसलें? देवा भितर सान त्या श्वासांतल्यान ते रगत मास आनी सगळेंच आख्खेच कितें देवा थंय आसलें तें देवान मनशाक ट्रान्सफर केलें आनी देवाचो अधिकार मनशा भितर आयलो आनी आख्खें सैम मनशाक कालाक रावलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव दाखोवन दितां तुमचो अधिकार. वॉट इज युअर ऑथॉरिटी? तुमचो पावर, तुमची शक्ती, तुमचें बळ. हालेलुया. हालेलुया. मातशें आनी देवान सगळें रचून जाल्या उपरांत ताका एका वैकुंठान घातली, पॅराडायसान घातली आनी देवान पयली फर्स्ट टायम देव मनशाक हुकूम दिता, आज्ञा दिता, कितें तरी सांगता. आनी तो सांगता भावान वाचला ते प्रमाणे बागींत एक रूख आसा, ह्या सगळ्या रुखांची फळां तुमच्यांनी खावंक जातात, फकत एक रुखाचें फळ तुमच्यांनी खावंक जायना. ज्या दिसाक तुमी त्या रुखाचें फळ खाशात त्या दिसाक तुमी मोत्तल्यात. हालेलुया. हालेलुया. देवान ताका सांगलें पूण ताणें तें वयल्या वयर दवरलें. खोरायेन तें दवरूंक ना. जायते फावटी देवाचें उतर कोण वाचता, कोण टॉक दिता, कोण भाशण दिता, प्रचार करता, पूण आमी बी ती आदले आवय बापाय भाशेन तें उतर वयल्या वयर दवरता. आनी तें उतर वयल्या वयर दवरलें म्हणटकच हांव त्रासान पडटां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतांय बी तुवें उतर शिकयतना वयल्या वयर दवरिनाका. कित्याक हें तुजे भितर रिंगोंक जाय आनी तुजे खोल खोल आत्म्यान तें वचोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. दूर ह्या बायबलांत आसलेल्या उतराची तुका समजणी मेळटा तेन्ना तूं कितलो स्ट्रॉंग तो पळय म्हज्या बाबा. कितली शक्ती तुजे भितर आसता. जे पुंड आसतात, रेसलर आसतात, जे व्हडले बॉडी बिल्डर आसतात, ती शक्ती एक घडये भितर काबार जावंक शकता. पूण जेन्ना देवाच्या उतराची शक्ती जे हातून भितर आसा आनी कोण उलयतना तुजे भितर ती ट्रान्सफर जाता तेन्ना तूं अखंड जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. काल राती हांव न्हिदोंक गेलो तेन्ना म्हाका एका यादनिकान फोन केलो आनी तो म्हणूंक लागलो हांव मोत्तां. हांवें सांगलें कित्याक तूं मोत्ताय फादर? मरपाची कांय गरज ना. म्हणूंक लागलो टेन्शन एकदम चड जालां म्हाका, एकदम चड टेन्शन जालां आनी ताका लागून दिसता म्हाका जिवंक दिसना. आतां म्हाका मरणशें दिसता. हांव म्हजी तकली जोड जाल्या, म्हाका न्हीद पडना. हांवें सांगलें फादर हे वेळार तुवें तुकाच पयलो कितें करूंक जाय? आदार दिवंक जाय. तुवें तुकाच एनकरेज करपाक जाय. तुजे भितर रावं नाका. तुजी आवय बापूय शेजारी इश्ट येतले म्हूण तुका कितें करपाक एनकरेज म्हळ्यार कळटा न्हू. तुकाच तुवें सांबाळूंक जाय आनी म्हणूंक जाय ना हांव भियोवचो ना, हांव भियोवचो ना, हांव कसलेय तुफानाक हे वेळार जेजूच्या नांवान फुडो करतलो. तुका कितली भिरांत पासून दिसता फादर? एक 10-15 फावटी म्हणत राव हांव भियोवचो ना, हांव भियोवचो ना, हांव भियोवचो ना. आनी तेन्ना ताका म्हणलें हांवें कोरीतकारांक बरोवन ते 2 चिडीन 12 वेस्परांनी थंयसर मेळटा. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू, फॉर युअर विकनेस माय ग्रेस इज मेड परफेक्ट फॉर यू. देव जेन्ना कश्ट येतात तेन्ना आनी तुमी भारान छापतात तेन्ना, तुमच्या घरांत लुटाफोट जाता तेन्ना, सगळ्या तुज्या मोगाचे तुका सांडून वयतात तेन्ना हे स्क्रिप्चराक घोट दवरून सांग माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. तुजी कुरपास पुरो म्हाका. कित्याक हांव वस्कोत जाला तेन्ना तुजी कुरपा म्हाका हे वेळार ते वस्कोतायेंतले भायर सरोंक बळ दिता. जो वजन म्हजेर कोणें उबारला, पेस म्हजेर कोणें घातला, जो कोण म्हाका त्रासान उडोवपाक सोदता त्या त्रासांतलो भायर सरपाक हो स्क्रिप्चर हांव रातभर म्हणटलो. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी पावतले ते स्क्रिप्चराक.
कित्याक बागयोन पावलोन हो स्क्रिप्चर म्हणलो तुयसोर. हालेलुया. जेन्ना 12:9. बागयोन पावलो 2 Corinthians 12:9 बागयोन पावलो 2 Corinthians कोरिंथकारांक बरोवन दुसरी चीट 12:9 बागयोन पावलो जेन्ना पोत्तून अशें म्हणटा म्हाका एक कांटो दिला, म्हाका एक कांटो आसा म्हज्या जिवितान आनी हो कांटो एक सफरींग आहा म्हज्या जिवितान, एक कश्ट आहा म्हज्या जिवितान. हांव कितें करूं, हांव मरों काय, हांव कितें करूं हें कश्ट. देवान म्हाका एक कांटो दिला म्हज्या जिवितान, एक कश्ट दिला म्हज्या जिवितान. तेन्ना देवाचो आवाज ताका जाता, पवित्र आत्म्याची भास ताका जाता आनी म्हणटा माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. कितें Can we repeat it? My grace is sufficient for you. Say that. My grace is sufficient for you. Once again. My grace is sufficient for you. Your grace is sufficient for me. Kindly repeat. Your Grace is sufficient for me. दोळे बंद कर आणि इंग्लिश जे भुरगीं आसात ते म्हणटले Your Your grace is sufficient for me. Your Grace is sufficient for me. Your grace is sufficient for me. जेजू तुझी कृपास पुरो म्हाका. कितें? जेजू तुझी कृपास पुरो म्हाका. जेजू जेजू तुझी. तुझी कृपा पुरो म्हाका. Praise the Lord. Praise the Lord. टाइम शॉर्ट आसतलो, मातशी मुखार धांवया. हालेलुया. Hallelujah. देखूनच वयता आमी 1 John 3:4. हालेलुया. Hallelujah. Before that you take that. Genesis आतां मनशाक सांगलें की त्या रुखाचें फळ खायनाका ही आज्ञा दिल्या, पूण मनशान ही आज्ञा पाळूंक ना, पूण ती आज्ञा मोडली. हालेलुया. Hallelujah. आनी तें आमकां उत्पत्ती 3:6 मेळटा. भावाक आमी काडचें ना आतां, कित्याक आतां फास्ट धांवया, कित्याक हांवें हे फर्स्ट भागान आहा तें तो तितलो पार्ट काबार जावंक जाय. हालेलुया. Hallelujah. आतां मनशान डिसओबे केलें देवाक. Man disobeyed God by eating the forbidden fruit and committed sin. देवान सांगिल्लें तें मनशान पाळूंक ना, ताचे देवान आड गेलो आनी मनशान आदारलोलें रुखाचें फळ खायलें आनी अशें पातक जालें. आदारलोलें रुखाचें तें फळ खायलें म्हूण पातक जावंक ना, पूण फळ ताका कोणें खावपाक लायलां ताचें ताणें आयकलां म्हूण पातक जालां. हालेलुया. Hallelujah. हें फळ खावंक लायता तो शैतान जावन आसा आनी शैतान इवे लागीं सरता. हें फळ खायत जाल्यार तुमी खरेंच मरतलीं म्हूण देवान तुमकां सांगलां. ओय, ज्या दिसाक तुमी हें फळ खाशात त्या दिसाक आमी मरतले म्हूण आमकां देवान सांगलां. पूण शैतान सांगता ना, ज्या दिसाक तुमी हें फळ खाशात त्या दिसाक तुमचे दोळे उगडटले आनी तुमी देवा भाशेन जातल्यात. हालेलुया. Hallelujah. जरी तर हांव ही क्रीम लायत जाल्यार मुगे तोंड सगळें पिडार जालां आनी पिंपल्स येयले आनी बरें दिसना आनी कोण एकलो मनीस सांगता आगो ही क्रीम लाय आनी तूं हेमा मालिनी भाशेन दिसतलें. आनी ते चेडवाक बरें दिसता. ही क्रीम जरी लायली जाल्यार हांव हेमा मालिनी दिसतलें जाल्यार हांव क्रीम लायतलींच. कोण एकलो सांगता ना, ही क्रीम लायत जाल्यार मागीर तोंड काळें जातलें, ओ ती लिपस्टीक लायत जाल्यार लायन वोंट काळें. हे कोण एकलो सांगता तें लायत जाल्यार तूं चकचकीत दिसतलें. आतां दोन भाशेचें चिंतप जाता. आतां चकचकीत दिसतलें हें चड आवडटा आनी तुगे तें सुरोवपाक पिडार जातली तें लायल्यार म्हणल्यार तितलें बरें दिसना. टेम्पररी पासून म्हाका कितें जाता तें कर, बरें जाता तें कर. कित्याक काजराक जेन्ना व्हंकलेक न्हेसयता हांव तेन्ना हालेलुया ती सांगता कितें जावं दी, हांव काळ्या पासून आसल्यार म्हाका जाता तसो गोरे मेकअप मार आनी कितलो दाट मार. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना तो मेकअप फर्स्ट टायम घराको लायता तेदोना तें हारशान चोयता आनी फॉरेस्ट तें बरें दिसता. पूण जेन्ना तें मागीर इगोर्जे कडेन भायर सोदता आनी थिंग जर लायट गेली आनी थिंग जर फॅन घुंवनाय तेच ना तो मेकअप सारको आख्खोच
सत्यानाश जाता त्या मेकअपाचो आनी जे काळे पासून आसलें ताका शिरमाताली आतां त्या मेकअपाक हेका लागून सामकें तेजें तोंड एक बुरशें अशें दिसता आनी ती म्हणटा शे हे गे ओकले गे मेकअप कितू म्हूण माल तेका मेकअप कोत तेका मातशें पूण कळ नासलें हितू मेकअप करूंक जाय आसलो तेका तेच गुन्यांव ना तो हालेलुया Hallelujah. तेणें सांगितलं आपल्या जाती तूं गोरें कर आनी तो गोरें मेकअप मार म्हूण हालेलुया Hallelujah. तेच भाशेन हिंगा जालां दोळे हे फळ खायत जाल्यार तुमचे दोळे उगडटले देवा भाशेन जातलें क्रीम लायत जाल्यार हांव हेमा मालिनी जातलें व्हेरी नायस हांव लायतां तेश जाल्यार देवा भाशेन जातलें हांव लायतां हांव खातां तें फळ आनी ताणें सोयतानाचें आयकलां देखूनच पातोक जालां बिकॉज दे ओबेड Satan and it has become a sin not because they have plucked that fruit and eaten it तें फळ खायला म्हूण न्हू पूण सोयतानाक ओबे केला आनी देवाक डिसओबे केला म्हूण पातोक जालां हालेलुया Hallelujah. आतां एक फावटी देवाक डिसओबे केलो आनी सोयतानाचें ताणें आयकलें हालेलुया Hallelujah. बाबा आमकां आदार दिता 1 John 3:4 जोवांची पयली चीट 3:4 आदार दिता जोवांची पयली चीट 3:4 वळींनी आदार दिता आतां पातोक जालें आनी आतां कितें जालां आमकां पातोक हें वर्ड हें उतर सोदांचें चालती जालां आनी तें एक सुयेचें पडलां आनी सिंपल आनी सादें आनी ताका एक सिरियसनेस ना तशें तें उतर जावन पडलां हालेलुया Hallelujah. पूण ह्या पातकाक लागून इबाड केस जाता पातकाक लागून लुकसाण केस जाता पातकाक लागून आख्खें जिवीत काळोखान कशें जाता तितलें सिरियसनेस हांव घेना ताका हालेलुया Hallelujah. देखून वाचता 1 John 3:4 वाचता जी कोण पातक करतात ती सुमूर्तीक पाठ करतात जी कोण पातक करतात ती सुमूर्तीक पाठ कोत्तात डेफिनेशन दिता तुमकां जर कोणें विचारलें वॉट इज सीन आनी हिंदू भावान विचारलें वो दुसरे कोणें ओ क्रिस्ती भावान विचारलें पातक म्हणल्यार कितें पातक म्हणल्यार पातक चोरूंक वचप आनी कोणागे फट मारप रेप करप हें पातक ती पयत पुस्तक सांगता जुवांचे पयली चिटीन 3:4 वळींनी पातक म्हणल्यार कितें ऑल सीन इज लॉवलेसनेस मुखार भास कित्याक पातक म्हणल्यार सुमूर्तीक पाठ करप पातक म्हणल्यार देवाच्या कायद्यांक फाट करप सुमूर्त म्हणल्यार देवाचे कायदे देवाचे उतर सुमूर्त म्हणल्यार कितें देवाचे Utor. सुमूर्तीक फाट करप म्हणल्यार कितें देवाच्या उतराक देवाचें उतप नाकारप देवाचे उतराचेर इंग्रास जावप देवाच्या उतराचेर बदमाश जावप देवाचें उतर भायर उडोवप देवाचें उतर पांयां तोळाक मुस्तप एका म्हणटा आमी सुमूर्तीक फाट करप हालेलुया sin is lawlessness say that sin is lawlessness say it once again Sin is lawlessness. sin is lawlessness जुंयसर कायदो मोडप एका पातोक म्हणटा हालेलुया Hallelujah. मोटरसायकल चलयता मोटर चलयता आनी ट्रॅफिक रुल्स फॉलो करूंक जाय वय ना लेफ्ट सायडीन वचोंक जाय रायट सायडीन येवपाक जाय हॉस्पिटल आहा थंयसर हॉर्न मारूंक जायना आनी भाशेन जायतीं थंयसर कायदे घातलेले आसतात आमकां RTOन आनी मोटरसायकल चलयतना हेल्मेट घालूंक जाय आनी कार चलयतना आमी सीट बेल्ट घालूंक जाय हे सगळे कायदे आसात की ना आनी समज हो एक कायदो मोडलो जाल्यार ऑफेन्स जाता कितें जाता ऑफेन्स म्हणटा आमी ताका एक पासून कायदो मोडलो कितें जालें ऑफेन्स जालें आनी ऑफेन्स जालें म्हणटकच पनिशमेंट जाता हालेलुया Hallelujah. कायदो मोडलो जाल्यार कितें जाता अपराध जाता कायदो मोडलो जाल्यार कितें जाता अपराध कायदो मोडलो कितें जाता तुवें जर घर काडपाचें सारकें तुका SPDA दिता ते भाशेन तें तुवें घराचें जर करूंक ना पंचायत वो ते कायदे आहाय ते परमनंट तें घर काडना जाल्यार अपराध जालो आनी एक फावट अपराध जालो म्हणटकच शिक्षा येता पनिशमेंट येता ओके ना उमकें सेक्शन लागू जाता न्हू तेच भाशेन देवाचे कायदे आसात आनी हो कायदो मोडलो
अपराध जाता आनी अपराध जालो म्हणटकच तुका जोडटी आसा ह्या उतराची त्या उपरांत. हालेलुया. Hallelujah. आर यू अंडरस्टँडिंग मी वॉट आय एम टेलिंग यू? जे भाशेन RTO रूल आसात, संवसारी जायते वस्तूंचे रूल आसात आनी तो रूल मोडटा तेन्ना अपराध जाता, ऑफेन्स जाता, तेन्ना तुका एक पनिशमेंट पडटा आनी सेक्शन लागू जाता. पुलीस येतात, अमक्या सेक्शनाक कॉलमाक खाल तुका अरेस्ट करतात, बंद उडयतात, बोणकोणेंत उडयतात, लायफ इम्प्रिजनमेंट दितात आनी जायते तरेचे तुका मागीर शिक्षा दितात. तेच भाशेन देवाचें उतर मोडटा तेन्ना आदल्या कोरारांत न्हय नव्या कोरारांत, आदल्या कोरारांत जेन्ना देवाचें उतर तूं मोडटालो तेन्ना ते ऑफेन्स जाताले आनी त्या ऑफेन्साची तुका पनिशमेंट मेळटालो. तो तेणें बरे भाशेन जेनेसीस उत्पत्ती पुस्तक 3 कसले कसले अपराधांक कसलें कसलें फॉर्मण पडलां तें बरयलां थंयसर. हालेलुया. Hallelujah. उत्पत्ती ग्रंथ 3 ते अपराध दिल्यात. हालेलुया. Hallelujah. कसले कसले जजमेंट तुजेर येतले आनी मनशाक जजमेंट दिला थंयसर आतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सगळें वाचूंक वचूं ना पूण एटलिस्ट डेफिनेशन ऑफ सीन हें पातकाचें डेफिनेशन मात तरी मनान दवरतले बरोबर इंग्लीश भुरगे जे आमी जाणाव तें. सीन इज लॉवलेसनेस आनी सगल्यांनी हें जाणा जावंक जाय. जेन्ना तूं कायदो मोडटा, सुमूर्त मोडटा तेन्ना पातक जाता. आतां तांणी आदाम आनी एवेन ते रुखाचें तेचें आयकलें, सैतानाचें ओबे केलें आनी देवान हात लायनाका कोण नाक म्हूण सांगलो तें काम तेणेंच केलें. देखून कितें जालो? अपराध केलो. कोणें अपराध केलो? आदाम आनी एवेन केलो. अपराध जालो म्हणटकच ताका कितें मेळटा? फॉर्मण पडटा. हें फॉर्मण 3 दिलां. वाचूंक टायम ना, मुखार वयता हांव. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां हे आदाम एवेन हें सगळें केलें आनी आतां इतली जी संसद उत्पन्न जाल्या, आतां इतली संस्पद उत्पन्न जाल्या, ही सगळी संसद कोणा तांय उत्पन्न जाली त्या उपरांत? इतली संसद लोक जो मागीर जल्माक येयलो तितलो आदाम एवे तांय जल्माक आयलो. हालेलुया. आनी ती सगळीं पातकान जल्माक आयलीं, ते फॉर्मण पडोन जल्माक आयलीं, देवाच्या जजमेंटाचेर पडोन ती जल्माक आयलीं. हालेलुया. मातशें मुखार या. आनी जेन्ना मनशान पातक केलें तेन्ना जेनेसीस 3:23 तो वाचता, उत्पत्ती 3:23 वाचता आनी कितें जाता तें चोय मनशाचें. तूं म्हणटलें खुरपां शिकयता आनी हें कितें कोत्ता? ना, मनशान कितें केलां आनी मनशाक दिलो तें दान वरदान, मनशाक कितें पवित्र रचलोलो, कितें पावरफूल रचलोलो, देवा भाशेन रचलोलो, ताका कसो अधिकार आसलोलो, वाऱ्याक थांब म्हळ्यार थांबतालो, चंद्रीम राव म्हळ्यार रावतालो. इतलो अधिकार पातका वरवीं कितें केलें तेणी? उडयलो आनी गुलाम जालो आनी सैतानाक गेले तो गुलाम जालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान ताका उत्पत्ती 3:23 भायर उडयलो तें पळयात. पूण हें करूंक ताका दिवचें न्हय. सर्वेस्परा देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलोलो ती जमीन कामायज करूंक वैकुंठांतलो ताका भायर घालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां त्या वैकुंठान आसप म्हणल्यार देवा आनी मनशा संबंद आसले. देव मनशा बरोबर भोंवतालो, मनीस देवा सांगाताक रावतालो आनी सगळें पवित्रपण आसलें. मनीस देवाक पळयतालो आनी हे भाशेन तांचे संबंद एकठांय आसले. जेन्ना ताणें हें लॉवलेसनेस केलें, आड गेलो, तेन्ना देवान ताका बागेंतलो भायर काडलो आनी ताचो अधिकार गेलो. प्रेज द लॉर्ड. एक पाट मनशाचो अधिकार गेल्या उपरांत मनीस आतां सैतानाचो गुलाम जालो. देवा आनी मनशा तांय सेपरेशन आयलें म्हूण इसायास प्रभुताच्या पुस्तकान 50:9 वळींनी वाचता भाव. आयसाया 51:1-2 वर्सीस. कोण परी देवान मनशा मदें सेपरेशन जालें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जरी तर तुमगे घरा कडेन बिजली आसा, लायट आसा, करंट आसा आनी जर तो खांब्या कडेन तो वायर जरी काट केलो जाल्यार घरान बिजली येवपाची ना. कित्याक वायर काट जालो, मेन लायनीक सावन बिजलेचो वायर काट जालो आनी आतां तुज्या घरान बिजली ना.
ओ जे उदकाचे पायप आसा ते मेन लायनीक थंय तुज्या घरा लागीं कनेक्शन दिलां मोदेंच पायप फुटलें जाल्यार घरांत उजो पावचें ना आतां देवान मनशां संबोन तुटोन गेले आनी देवान मनशाक ते बागींतलो ते वैगुटांतलो भायर उडयलो आनी देवाचे मनशां संबोन तुटले आनी मनीस निराश जावन काळोखान बुडलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव बेजार बी हाडटा जाल्यार म्हाका सांग मातशें प्लीज. This is the love story of our life. आमच्या जिविताची मोगाची कोता जावन आसा. जेन्ना तुज्या जिविताच्या मोगाची कोता तुका समजता तेन्ना तुका शक्ती आसता, पावर आसता. हालेलुया. Hallelujah. तेन्ना तुका समजतलें कितकून सरपटून नमस्कार करूंक जायो, पोत्तून तुका कितें करून ताणें हाडला, कसले कसले त्रास काडून देवान तुका पत्तो विकतो घेतला हें तुका समजूंक जाय आतां. हालेलुया. Hallelujah. तेकाच लागून तुका फावंडेशन दिलां. तूं कोण आसलोलो आनी कोण जालो आनी पोत्तून तुका हाडूंक देवा कसले कश्ट आनी सफरिंग्स आनी कश्ट सोसूंक पडले आनी तोच देव कितकून तुजो मोग कोत्ता इतलो देवा आड पासून वचोन जाल्यार हांव चिंतालो ते वर्शीप कोत्ताले, प्रेजींग कोत्ताले, तांकां तें समजलो कित्याक देवान आपल्याक कोण परी पोत्तून हाडला तो. आनी आयज हें भाशण जाल्या उपरांत अदीक तुमकां समजतलें ताका प्रेज आनी वर्शीप कोण भाशेन करूंक जाय तो. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. मातशें मुखार यान वाचतलो भाव. ना सोडवून दिवंक सर्वेस्पराचो हात मोठवो जालो ना. सोडवून दिवंक सर्वेस्पराचो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण ताचे कान आयकूंक बरे जाले नात. न्हय म्हूण ताचे कान तुमची मागणी आयकूंक बरे जाले नात. पूण तुमच्या अपराधांनी तुमच्या अपराधांनी, तुमच्या पातकांनी तुमकां आनी तुमच्या देवाक दोशी करतले. तुमच्या पातकांनी, तुमच्या अपराधांनी तुमच्या देवाक आनी तुमकां दोशी कोत्ता तसलें एक पाताळ तुमी उत्पन्न केलें. हालेलुया. पाताळ म्हणल्यार एक व्हडलो दर्यो, आलतोडी आनी पलतोडी आसता. हे सायडीक सावन ते सायडीक वचोंक जायना इतलें व्हडलें आमच्या पातका वरवीं एक पाताळ आमी तयार केले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां ह्या पाताळांत आमच्या देवा थंय वचोंक जायना. आमी सेपरेट जाले देवा थंय. जेन्ना इंजीन, गाडयेचें इंजीन, समज तुमी वालांकिनीक वयताली म्हूण समजया आनी तुमी एका डब्यान बसून आसल्या अकस्मात तुमचो डब्बो सेपरेट जाता गाडयेच्या इंजिनाक थान जाल्यार तुमी वालांकनीक पावतली ना. कित्याक इंजीन तांकां ओडून वता आनी त्या डब्या मागीर ताचे फाटल्यान वाडटात आनी हे परी इंजिनाक पावर आसा. इंजीन आसल्यार डब्या मुखार वयतात, देव आसल्यार जिवीत मुखार वयता. आतां आमी गाडयेचे डबे सुट्टात तशें आमचें जिवीत देवाक रेवडोन आसलें, रिलेशनान आसलें, एकवटान आसलें, संबंदान आसलें, तें सेपरेट जालें आनी आमी आतां आमचे डेस्टिनेशनाक पावोंक जायना. जाता जंय आमी वचोंक जाय थंय पावतलीं आमी, कित्याक मेन इंजीन जेजू जावन आसा. देखून ते गायता अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग में जाती है, दूर दूर तक जाती है, कैसी अनमुत गाड़ी है, अरे कैसी अनबुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर शैतान है तो गाड़ी नरक में जाती. हालेलुया. Hallelujah. जेजू जोरी ड्रायव्हर आहा त्या इंजिनाचो गाडी खूंय स्वर्गार वयतली. शैतान जोरी ते गाडयेचो ड्रायव्हर आसल्यार ती खूंय इफेर्नान वयतली. हालेलुया. Hallelujah. सेपरेट जाला डबो आनी शैतानाच्या ताब्यांत तो आसा. देखून देव रावता पोत्तून. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक मॅन इज द समीट ऑफ ऑल क्रिएशन. मनीस जावन आसा तोंगशी सगळे रचनेची. मनीस तो रचलोलो देवाच्या सारक्याचो सुरोवपाचो. तूं तो बसोन आसा तो सगळ्यान उत्तम रचने मदें घात. नखेत्रां, गिऱ्यां, थाऱ्यां, रुखां, सावजां, मनशाची मदें घात. तूं टॉप जावन आसा, फर्स्ट क्लास तूं जावन आसा. हालेलुया. Hallelujah.
डोंट यू फील सो नायस इनसायड? कांय दिसना तुका? एश करूं जाय तुमकां. शी, your dress is so lovely today and you look so lovely with this dress. Thank you, thank you, thank you. काजरां जोरी गेली आनी तुमी पातळ पासून घायले जाल्यार कोण जर तुका फुलोवपा आहा जाल्यार आवय तूं कितें बरें दिसत गो ह्या ड्रेसाचेरी, आवय सो नायस, रियली म्हाजी बॉडी बी आसता. आनी तें स्टायल आमकां सुबेजेश कोता. Hallelujah. Never consume other people's appreciations. केन्ना लोक बरें म्हणटाय तें तूं कितें कोन्नाका, गिळ नाका. तुका आतांच बरें म्हणलें तेणें, एक सेकंडा भितर तुमच्या ग्रुपान शोयता आगो कितें जालें आवय तेगे ड्रेसाचो तेगे तूं आतां तेका उलयता न्हू गो. वय हांवें बरें दिसत म्हूण सांगिल्लें तेका. आनी तें सारकें आनी बरें स्टायल मारता. डोंट कंज्यूम. हांव कितें उलयता तुमचे कडेन? तो कितें म्हणटा तेजेर तुज्या लायफ कितें कोन्न नाका, डिपेंड रावं नाका. बिकॉज ही जीब अशी उलयता. सो आमकां सोय जाल्या ती कितें उलयताय, ती कितें कमेंट्स मारताय, तेगेर जिवीत कितें कोत्ता, बांदून हाडटा. अवश्य केन्ना स्टायल कितें रे तुगेली, खूब चालवाना गेलो तूं, सच ब्युटिफूल स्टायल. आय लायक दॅट स्टायल. हेनरी केसो स्टायल केलो रे तुवें, आनी तूं स्टायलीचेर कितें बरें दिसता आनी तें कलर लायला न्हू तो तेच्या बरें दिसता, सारको सूट जाता तुका. नायस यू लुक्स विथ द स्टायल. मातशें मुखार वयता म्हाका कोडे सोदता चोयल मरे ती स्टायलीचेर. सो डोंट कंज्यूम. लोक कितें तुजे विशीं बरें उलयता, वायट उलयता तें गिळों सोदनाक तूं. देव कितें तुजे बरें विशीं उलयता तेंच गिळ. बेजारू आयज पासून जरी तुमी दुसरें कितें उलयतालो ते प्रमाणें तुगे लायफ दवरलोलें जाल्यार भायर उडय तेंगेलें. तें सारकें ना तें कितें उलयताय तें, 100% करेक्ट ना तें. हालेलुया. पूण हें कितें उलयता तें 100% करेक्ट जावन आसा. कित्याक आतां जायतें तुजे विशीं उलयला तो देव. प्रेज गॉड. हालेलुया. भाव वाचता पळय मनशाची गोत कितें जाली ती. रोमन्स 3:23 वाचता. रोमकारांक बरोवन शीट 3:23 वाचता. आनी आयक आतां पातोक जाल उपरांत गोत कितें जाता ती पळय तुजी. खरेंच सगळी पातकी जाली आनी आपले मोहिमेंत वांटो घेवंक जे देवान मनशांक निर्मिल्ले ते तांकां चुकले. After committing sin, all men sinned and they fall short of glory of God. सगळ्या मनशांनी पातक केलें, एक मनशान पातक केलें आनी तें सगळ्या मनशा कुळाक लागलें. आनी ह्या वरवीं जी महिमा ताचे भितर आसली, जो पावर ताचे भितर आसलेलो, जो अधिकार ताचे भितर आसलेलो, तो इबाड जालो. तो सोडून गेलो. तो सगळो काबार जालो. ते मॅन बिकेम शॉर्ट ऑफ ग्लोरी ऑफ गॉड. देवाची महिमा ताका सुकली. पयलो तो पोरजोळटालो, तो पोरजोळ गेलो आनी ताचो आत्मो काळोखान बुडलो. ताचो भितरलो दिवो सोल पालोलो. Praise the Lord. Hallelujah. पयर सांगलें Proverbs 20:27 हातून सांगलें हो मनीस आतां म्हजें नांव एलेक्स, हांव 3 भागांनी उबो आसा. Man has 3 parts. Man is a spirit, has a soul, lives in his body. मनीस एक आत्मो आसा ताका एक जिवीत, रावता ताचे कुडींत. Praise the Lord. सामकें हें तुमी बरें करून आयकोंक जाय. ह्यो सगल्यो वस्तू जेन्ना ह्यो वस्तू तुजे विशीं तुका समजताय तेन्ना तूं कॅर घेतलो. हुंचपाटाक एटॅक जाता, मुगे हुंच भाग दुयेंत जाला. जायत पावटी आत्मो, जिवीत आनी कूड. 1 Thessalonians 5:23 तें. हालेलुया. तेसलोनिकांक बरोवन चीट, पयली चीट 5:23 वळ सांगता, मनशा तुका 3 भाग आसात. पयलो भाग तूं एक आत्मो आसा, तुका एक जिवीत, सोल, रावता तुजे कुडींत. स्पिरीट
soul and body. Spirit, soul and body. Hallelujah. Now I'm very familiar zala. Putun example dita. Hope you don't mind my music ministry. Hallelujah. Hallelujah. Now see, या भावानी आता 3 भाग आहे नी. Spirit, soul and body. Hallelujah. Hallelujah. आत्मा, प्राण, जीव प्राण, जीवित एक उतर आणि कूड. आता हे म्युझिक वाजता येते तांच्यांनी कुडी प्रमाणे वाजूंक जाता ओ ते आत्म्या प्रमाणे वाजूंक जाता. हालेलुया. आज जरी हांव तेसो कांतर म्हणना पूण तुमकां अंडरस्टँड जावपाक एक गीत जरी म्हणल्यार फादर एक्सक्यूज मी प्लीज. हालेलुया. Hallelujah. आज जर म्हाका नाचपाचो आयला बारू तूं माय घट्टून धरू हें आतां आत्म्या गीत म्हणटा ओ हें हांव कुडी गीत म्हणटा. आतां कोट तुमकां आत्म्यान म्हणप आनी कुडीन म्हणप कळटा न्हू. ओयस नॉयस क्रान नाचया आमी सोगली रात आनी मागीर सगळे यूथ बी आहाय ती आनी जाणटे बी आहाय ती ते गोवा डे चोय थिंगा लंडन गोवा डे चोय. हालेलुया. Hallelujah. आणि आमगे गोवन्स ती जाणटे पासून जय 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 रुमा रुमा बरी नाचताय. आतां तांकां हांव वायट तांकां रॉंग म्हणून सांग सोदिना पूण एग्जाम्पल दिता. आत्म्या वरवीं गावप आनी नाचप आनी कुडी प्रमाणे नाचप. समजता कितें. मागीर तुमी सांगशे तो ब्रदर येयल्लो तेणें तुमची इज्जती काड. नो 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 इट्स नॉट लायक दॅट प्लीज. हालेलुया. Hallelujah. तुमकां एग्जाम्पल दिवन शिकोवपाक आत्म्या विशीं आनी कुडी विशीं. लिविंग विथ युअर फ्लॅश आनी लिविंग विथ युअर स्पिरीट. हालेलुया. Hallelujah. देखून हें सगळें बारीकसाणेन फोडून एक एक सांगपाक पडटा. कित्याक आत्म्या विशीं जियोंक जाय. आमी 60 वर्सां जालें 50 वर्सां जालें 40 वर्सां जालें 30 वर्सां जालें आनी जाय तो काळ जालो कोणें आमकां आत्म्या विशीं डीप डीप खोल खोल सांगोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेन्ना तूं रिकॉर्डिंग कोत्ता तें तुका समजता कितें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून भाव जेन्ना हे स्पिरिटान वाजूंक लागतात आत्म्यान ते वाजूंक लागतात. ही बोटां कोण चलयत तेंची आत्मो. ताळो voice is taken by the Holy Spirit. Fingers are taken by the Holy Spirit. Mind is taken by the Holy Spirit. आनी वाचना वाचना खबर ना ताका तो कितें वाजीत तो बट तेगे बोट चालवत आसता एकदां. होली स्पिरिटान टेक ओवर केलें सेशन तेगेलें आनी लोक तिका हालोवंक लागता. अरे तें म्युजीक वाजता अशें Amazing grace how sweet the sound कृपा केविचित केटली. आनी ते वाजताय ते दोळे बंद करता. पयलीं तो किबोर्डा सोयन वाजतालो देरेफेन किबोर्डा सोयना आनी तो दोळे बंद करता आनी भितरल्यान सोलांतल्यान ही सोल तेगे सोल कनेक्ट जाता पवित्र आत्म्यांक आनी तो पवित्र आत्मा दिता आउटकम तेका आनी तेगे आउटकम म्युजीक आहा तें तुज्या काळजान बसता. तेगे सिंगींग तुज्या काळजान बसता. हालेलुया. सो आतां टायम ह्या सेशनाचो खावार जावंक वयता. प्रेज द लॉर्ड. आनी दुसरें सेशन आसतलें फुल्ली कुरपे विशीं उलयतालें हांव आतां. कित्याक आतां कितकून कुरपा पिड्यार जाली कशें जालें कितें जालें हें थोडे उस्तांनी आमी चोयलां न्हू. आतां मनीस कितें जालो आहा आतां मनीस सारको ओपांगूड जाला. मनशाच्यान कांय करूंक जायना. सैतानाक हे गुलाम जायला. सैतान सांगो तेंच करूंक जाय तेणें आतां तेगे तकली सगली जी देवान आपल्यागे उतराक रचलोली पूण तो आतां ते सेन्सिसांनी चलोंक लागलो. कितू सेन्सीस आहाय मनशाकू पयर शिकयलेलें कितू विसोबे आसात 5. हे विसोब्या पयले देवाक लायलो तेणें. आतां जेन्ना तें फळ खायलें आनी मनीस फिजिकल सेन्सिसांनी चलोंक लागलो. आतां चडशीं भावां भयणां आमी मिसाक पासून येत तेन्ना आमी सैंबीक विसोबे घेवन विसोब्यांनी चलता. पूण देवाक भोजन करूंक सैंबीक विसोब्यांनी भोजन करूंक जायना पूण ताका आत्मीक विसोब्यांनी आमी करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी मुखार मागीर मनीस हे भाशेन सगळो पयस गेला देवा थंय तेन्ना देव रावता येवजण काडटा मांडणी काडटा आनी म्हणटा हांव ह्या मनशाक
पोत्तून म्हजेशी आपयतलो. हांवें मनशाक जो पयस गेला, सेपरेट जाला, ताका तो म्हाका जाय. म्हज्या हातांनी ताका हांवें रोसला आनी म्हज्या सारक्याचो सुरोपाय ताका दिल्या. देखून ही सुरोपाय हांव इबाड जावंक दिवचो ना, ती नरकांत वचोंक दिवचो ना, ती फेर्नांत घालूंक दिवचो ना. म्हाका कितलेय कश्ट आनी त्रास पडले जाल्यार हांव मनशाक कशेय तरेन साल्वार करतलो. आनी ही सोडवणेची येवजण, द प्लॅन ऑफ सॅल्वेशन देव सोदून काडटा आनी जेजूक ह्या संवसारांत धाडटा. हालेलुया. हालेलुया. आतां मुखावेलें सेशन आमी आतां कित्याक ही खुरपा आनी कितें तें आमी आयकोंक वयता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक हें सेशन हांगासर 9:30 काबार जाता. प्रेज द लॉर्ड. भावा लागीं मागता उबे रावात आनी हे खुरपेचे तुमी जाणात तसलें पवित्र आत्म्यान भरोवन हें गीत गायात. हालेलुया. Any song, brother, because you are led by the Holy Spirit. Second session fully will be on grace. Kurpa. इतलें तुमकां तें आयक जे कोण खरें घेतले न्हू इतलो पावर इनक्रीज जातलो भितर. हालेलुया. Hallelujah. Come on, brothers. Carry on. Come on, please. Sopak sa your power. Dukhar povitatmya Dukham chimore Beautiful, brother. Tuji sukhinam gamu Radhuam chisore Thank you. Dukhar povitatmya Dukham chimore Tuji sukhinam gamu Radhuam chisore Tu chibe udo Sasa waudisu Usmontarai udina एका भुरग्या भाशेन गाय. Susulu Yukai povita दोळे बंद कर, हात उक्ते कर. Dukham chimore Tuji sukhinam gamu Radhuam chisore Yukai povita Dukham chimore Tuji sukhinam gamu Radhuam chisore Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Come on. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Wakani duka. Shiviriya rama, shiviriya la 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 la. Shantariya la la la. देव करें करू